हांव जाणा ऑनरेबल CM मायन्साचो डिपार्टमेंट सांबाळटा, तोय मायनींग बेल्टान येता, हांवूय मायनींग बेल्टान येता. पूण खंय तरी चर्चा जाता की CM मायनींग चालू करूंक सोदना. पूण लोकांक अस्तित्व म्हाका हांव सांगूंक सोदता. असो रे 4 ना रे 4 मिनटां कोण वयता तूं उलयतलो. स्पीकर सर, अस्तित्व हें आसा की सरकार चालू करूंक सोदता आनी मागीर गोवा फावंडेशन वा आनी खंयचें फावंडेशन फॉर टॅक्निकल रिजन्सान वयता आनी आख्खो प्रोसेस स्टील करता. आज डंप पॉलिसी केली, तितूय भितर खंय तरी आज हायकोर्टान परिशदेन घातलेलें आसा. सो म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा CMाक की ते गोवा फावंडेशनाक करून पॉलिसी कर, तेका आज आनी पॉलिसी करून घे आनी मायनींग गोंयांत चालू करचें. कित्याक आज आमी इतले वर्सां आमी पळयता की मायनींग फाल्यां चालू जातलें, परवां चालू जातलें. तेकाच हाड आनी तेकाच बसय तेज्या वांगडा आनी खंय तरी तेकाच सूट जाता पळय ती पॉलिसी कर. सो एटलिस्ट मायनींग गोंयांत चालू जातलें आनी लोकांक त्रास जावचे ना. सो हांव मेकिंग अ फ्लोर ऑफ द स्टेटमेंट, कित्याक आय यूज ऑलवेज ओपोज गोवा फावंडेशन. आय यूज टू से दे आर गोईंग ऑन टॅक्निकल ग्राउंड्स. पूण आतां कितें जालां, कोर्ट्स आर लिसनिंग टू देम एंड जे लेजिस्लेचर आसा हो जे एक्ट करता तांकां कोण आयकना आनी अननेसेसरी डिले जावन फुडें वयता. सो म्हाका दिसता एक रिक्वेस्ट करता, ताका मातशें घे, बस आनी ताका खंयचें तरी एक पोजिशन दी मायनिंगान, तेजे कडेन दी. पूण चालू कर. लोकांक जे त्रास जावपाक लागल्या, तेंच्यो गाडयो 2012तल्यान बंद जाल्या. तूं आतां 15 वर्सां जालीं, स्क्रॅप जाल्यो स्पीकर सर, मेशिनरी स्क्रॅप जाल्यो, बार्जी मेंटेन करूंक जायना स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता ताका सोल्युशन म्हणल्यार हेंच की ताका बाबा क्लावडाक हाड, CM बस, पॉलिसी कर, मानून घेतली मागीर तूं आनी वयचो ना. कित्याक आज हो इशू असो जाला की CM मनांतल्यान करूंक सोदता, पूण वेगळे वेगळे त्रुटी जेन्ना येदे व्हडले पॉलिसी करता, बारीक बारीक त्रुटी उरता. ह्यो त्रुटी घेवन तो वयता आनी सगळे स्टँड स्टील करता. आज हांव परतून एकदां रिक्वेस्ट करता की मायन्सान जे ऑनरेबल CMान लक्ष घातलां, डंप पॉलिसी जावं हो जे न्यू लीज जाता हो जे आज करता, हे बरें लक्ष घातलां. पूण आमचे सावथाक मातशें बेगीन करचें. एकूय मायन थंय चालू जावं ना आनी खुबश्यो मायन्यो आसा, तुमी क्लस्टर करा ना कितें करता, पूण बेगीन ऑक्शन काडा आनी काडटा तेन्ना त्रुटी कितें आसा ते काडच्यो ना, ते वचून परतून बंद उडोवपाचें. आज हांव रिक्वेस्ट करता CMाक, जी पॉलिसी जो आज कोर्टान गेल्ली ती खंय तरी मागीर रिलॅक्सेशन दिवन कॅमेरा घाला, हें घाला, तें घाला. आमच्यो ज्यो मायनी आसा, नॉट ग्रीन मायन्स, ग्रीन फील्ड मायन्स, दे आर ऑल ब्रावन फील्ड मायन्स आनी दीस शूड बी ट्रिटेड सेपरेटली. ग्रीन फील्ड मायन्स करता तेन्ना बाबा ताका रस्ते 50 मीटर रस्ते करा, 30 मीटर रस्ते करा, हे सगळें चलता. आमच्यो मायनी आशिल्ल्यो तुमी आतां क्लस्टर केला, म्हणजे 3-4 लीज आसा ते एक करून ते विकला ते एरियेचे, बरें आहा, म्हणजे लीज केला, म्हणजे ऑक्शन केला. पूण इशू कितें आसा स्पीकर सर, ते रस्ते आनी करपाक मेळना. The existing roads also have to be used. Okay, precautions should be taken, sweeping should be taken, cleaning should be taken. Ani kiti karpa the precaution. You cannot construct a new road anywhere there. How is it possible, Speaker sir? So, Magasta, you have to sit with the central government and look into the aspect. Nale potun kida issue ason actual mining केन्ना चालू जाचें ना, Speaker sir. Ani amka आमच्या लोकांक जे त्रास जाता हे खंय तरी बंद जावचे ना.